अयोध्येन राम मंदिर बांधलें आणि तशें घोशणा दिली की पंतप्रधानान घोशणा दिली की राम राज्य येतलें आनी तशें आमच्या गोंयानूय म्हटलें की राम राज्य येतलें आतां सरकार आयली हे तें बट आमी तुमकां दाखोवपाक सोदता अशेंच आमच्या फाटल्यान पळयत जाल्यार तुमी राम राज्य येयलेलें आसा आनी आमकां बी बिलीव जायना की राम राज्य खरेंच येयलेलें आसा आनी हें राम राज्य PWDन हाडलेलें आसा आनी तूं पळोवंक शकता म्हाज्या फाटल्यान जें तुमकां दाखयता सो आतां हें तुमी पळोवंक शकता म्हाज्या फाटल्यान हे जे फांटेस्तान उरला इतलें पावरफूल जें बांदलां हे PWDन आमकां राम राज्य घेवन आयलेलें आसा हे फाटल्यान हांगासर आनी हे पळयात इतले व्हडले व्हडले हणके आसा हे इतले व्हडले आनी आमी पळोवपाक गेले जाल्यार हे हणके न्हू GI टॅग मारपाचो नाजाल्यार युनेस्को ही सायट म्हणून डिक्लेअर करपाची हे सरकारान कारण हे तुमी पळोवंक शकता हे असले न्हू हे GI टॅग लावपाचे हणके हे आसा कारण हे युनीक हणके जे आमी पळोवंक शकता ते आमकां पडटा हांगासर आमी पळय व्हडले व्हडले हणके सो हे हणके फक्त तुमकां पावसाच्या टायमार दिश्टी पडटले कारण हे पावसाच्या टायमार दिश्टी पडटा आनी हे सबंद 10 म्हयने सुमार उरता आनी पावस येवच्या पयलीं मातशे ते टार घालता आनी हे करता आनी हे हणक्यान हे पळोवंक शकता तुमी हे हणक्यान कांय ना टार आनी हे ना आमी सोदता पळय हे हणक्यान फक्त हे हणक्यान पळया तुमी हे हणक्याची एक खासियत आहा की आनी हे रस्त्याची खासियत आहा की हे हितून सगळे जी शेकरी आहा ती सायडीक येवन पडलेली आसा कारण हे हितून कमिशन स्कॅम आनी घोटाळा हेजो वास येता हे एक युनीक हेका GI टॅग दिवचें आमच्या गोंय सरकारान हेका खंय तरी नोंद करची आनी हे GI टॅग दिवचे कारण हे आसा फाटल्यान आमचे पळोवंक शकता तुमी राम मंदिर आनी राम राज्य आतां फक्त आमचे कडेन फक्त घोडे आनी घेवन घोडे आनी मागीर बुलक कार्ड्स हे सगळे आमी घेवन भोंवपाचे इतलेच उरलां आतां सो हे नोंद करून घेवची आनी हेका GI टॅग मारची अशेंच तुमकां बारीक बारीक अपडेट आमी घेवन येतले पळयत रावात.